केंद्राचे नॅशनल कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, तमिळनाडू, पोंडिचेरी, आंध्र प्रदेश, ओडिशा आणि दमण आणि दीवाची नवी CRZ हाय टायड लायन थारायल्या. 15 जुलै मेरेन तो सगळो डेटा ते राज्यांक धाडटले. तो डेटा धाडले उपरांत राज्यांक 2 म्हयन्यां भितर कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लान तयार करचो पडटलो. ही हाय टायड लायनीचे मार्किंग NCSCM चेन्नई हांच्यांनी केला. बसकेची मिटिंग्स प्रुडंटाच्या हाताक लागल्यात. गुजरात, केरळ, वेस्ट बंगाल हे राज्यांच्यो हाय टायड लायन मात थारावंक ना. ते राज्यांनी काय हरकत घेतिल्ल्यान त्यो थारिल्ल्यो नात. नॅशनल कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आसा तांचे मिटिंगेन पूर्ण देशभरांतले सगळी कोस्टल लायन जी आसा त्या कोस्टल लायनीचे सर्वे करून डिलिनिएशन जे करप आसता ताज्या खातीर तांणी सगळी सर्वे केल्ली आसा. पण ताचो रिपोर्ट अजून सगळ्या स्टेटींचो येवंक ना. गोंयचो बी संदर्भान तांणी हाजेर रिपोर्ट तयार केल्लो आसा आनी गोंया कडेन तांणी तें धाडिल्लें आसलें. ताजेर आतां आमकां परत तें सगळो CD फॉर्मेटान ताच्या PDF फॉर्मेटान ते आमकां धाडून दितले आनी ती PDF फॉर्मेटान धाडटकच आमी हांगासर बसतले, ताजेर विचार करतले आनी मागीर तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक म्हणजे नॅशनल कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आसा तांकां आमी तो सबमीट करतले. गोंयचे CZMA जी आसा ते थंयसर तांकां ते सबमीट करतले. आत्तां तांचे कडल्यान ते कांय गोश्टी टॅक्निकल डेटा जो आसा तो कॅडेस्ट्रल डेटा म्हणटात पळय तो डेटा बी सगळो अजून आमकां मेळपाचो आसा. तो मेळटकच आमी ते करतले. ताज्या उपरांत आमकां सादारणपणे जुलय ऑगस्ट पर्यंत आमकां थोडो टायम मेळटलो. तो मेरेन आमी ते फायनलायज करप आनी मागीर तांकां सबमीट करप. जें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसतलें, लोकांक आपलें जर कितें म्हणपाचें आसा, म्हणणें आसा जाल्यार तें सांगपाक मेळटलें ताजेर आनी म्हणून तें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन पब्लिके खातीर आसतलें आनी मागीर पब्लिकाचे सगळे व्ह्यूज, तांची मतां, तांचें कितें म्हणणें आसा तें आयकून घेवन मागीर फायनल नोटिफिकेशन जें आसा तें केंद्र सरकार म्हणजे नॅशनल ऑथॉरिटी जी आसा ती काडटली. गोंयान मात कासव संवर्धन सुवात, रीफ एरिया, सॉल्ट मार्श आणि मड फ्लॅट हाचेर फेरपळोवणी मागल्या. आता गोंयची HTL लायन कितली थारायल्या तें पळोवचें पडटलें आनी ती दर्यादेगेच्या सुवाती वयल्यान खंयच्यान मापल्या तें पळोवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओंकार फळारी.